गोंयांत लिकर स्मगलींग कशें चलता हें हांवें दाखोवन दिल्लें आनी थंय हेंय सांगिल्लें, एक पासवर्ड आसता म्हणून. "जय माता दी" म्हणून जर म्हणलें जाल्यार ट्रक भरून जे, कंटेनर भरून जे सोरो व्हरतात, तांकां एक्सायज चॅक करनासतना बॉर्डर क्रॉस करूंक दिता आनी मागीर ते फुडें वतात आनी तांकां गुजराताक धरतात, नाजाल्यार आनी खंय महाराष्ट्रान धरतात. अशें जाल्लें आसा. आनी हें कशें जाता आनी कसो नॅक्सस आहा हो हांवें एसेंब्लीन प्रूव केल्लो. आतां हें कितें फक्त एसेंब्लीन एक सेन्सेशनलिजम करपाची वस्त न्ही की बरें, विजय सरदेसाय उलयलो, लोकांनी आयकलें आनी सोंपलें. हाका फॉलोअप जावपाक जाय. हाका फॉलोअप कित्याक जावपाक जाय? लिकर स्मगलींग जर गोंयांत सरकाराचे आदारान वो कोणाचे तरी एक टॅसीट बॅकिंगान जर जाता जाल्यार पयलें म्हणल्यार गोंयचें नांव बेटर जाता, दुसरें म्हणल्यार एक लॉस ऑफ रेवेन्यू जाता आनी तिसरें म्हणल्यार क्रायम वाडटा. सो एक, it is a criminal act, smuggling is a criminal act. Two, it entails loss of revenue. Three, it spoils the good name of Goa, that Goa is become a banana republic. हें जावंक जायना म्हणून हांवें फायनान्स सेक्रेटरीक लेटर बरयल्लें आहा as part of our my party's and my follow up with regard to liquor smuggling, आनी I will also be pursuing this matter to its logical conclusion.